No, sir. Yes, my name is Daigo Fernandez. I'm very much from Saligaon. I have been seeing this for the last 5 years. Previous MLA came, did the road, only up to here stopped, from top down nothing. That means money has gone in his pocket. This year again, road was repaired, everything was done, up to the turn, from here nothing, from there nothing. Second time this is happening in 10 years. One MLA, second MLA. This is jumping from the second MLA, who's Mr. What's his name? I can't his name also. Kedar Naik. Yeah, stood on Congress, jumped in the BJP. Why? Because money. This is all loot. They're looting us. Our money, my money is here because I pay taxes. And I have every right to talk because this government is nothing else but looting. While people are sleeping. In a village also, people are sleeping. They don't care. They want others to talk. Let the stones fall on us. They'll sleep on arams over there. That is why this is happening, because there is no one coming out to voice their problems here. Terrible. Till the turn up to the seminary, road is very bad. And this is a road where heavy trucks come. Are you government waiting for people to die? That's why you have dug these graves and kept for us to be buried over here later on. For me, it looks like bury yourselves, man. All the BJP ministers come and sleep here. We'll put mud over here. Yeah? Don't wait for people to die. You all go on hiring consultants and faltans. What is happening to shit city in Panjim? What is happening? अरे प्लाडी चोरांनी कित्याक रे तुम्ही मेल्यात हांगा गोंया हिंचो आनी दुसऱ्या देशान वचत तुम्ही ताकाच लागून तुमी सगळे पयशे एकठांय करता आमचे पयशान बरें भोवूंक पावतले तुमी आय होप यू हॅव कम इन बिग बॉक्सेस टू टेक देम वाज गोइंग वेन यू लिव्हिंग दिस अर्थ मातशी व्हडली बॉक्सां करा पयशे पळय लुटलात तितले घेवन वचात कितले घेवन ते पळोवपाक जाय आमकां यू आर नॉट फिट टू बी इन द गव्हर्मेंट I think local, better people who are not less qualified will be able to do better governance. Not you guys. People are telling you all don't listen. You all don't listen. Who has elected you all? People. And if you all don't care about the people, Gamtel Rao, 2027 yoni. Koi put pata de tum chube. Thank you very much. सगळ्या प्रेसाक नमस्कार. तशेंच सालिगांवच्या लोकांकूय आज भोव संख्येन हांगा आयले म्हणून हांवें लास्ट टायम एक व्हिडिओ व्हायरल केल्लो जो इंडस्ट्रीच्यान सकयल येतालो कित्याक रोडाची परिस्थिती जी पळयली न्ही त्या टायमार सारकी हॉरिबल आशिल्ली ते पळोवन खंय तरी हांव ह्या रोडांच्यान एवरी डे ट्रॅव्हल करता ते सालिगांवचे जे लोक आसा ते विटलेले आसा ह्या रोडाक की एवरी टायम जशें अंकलान सांगलें एवरी इयर द रोड इज सेम लायक कितें म्हटल्यार हे कचरो म्हटल्यार जाता हो रोड त्या खातीर त्या दीस हांवें एक व्हिडिओ व्हायरल केल्लो बहुतेक रोड करता म्हणून सेकंड डे तेंच्यांनी हे फातर घालपाक स्टार्ट केले बट फातर घातल्या नंतर जे दिसा दुसरे दीस हांव हांगाच्यान वतालो तेन्ना एक लेडी आपल्या भुरग्याक घेवन थंयसर त्या होणक्या पोट होलान पडून देवान ताका सालवार कशी केली म्हाका खबर ना ती लिटरली तेजे भुरगे जमनीर पडले ती काय सुलेन आसा ताका घेतले आनी परत केली ही परिस्थिती सालिगांवच्या रोडाची जाल्ली आसा हांवें त्या दिसूय सांगिल्लें लोक मरच्या पयलीं ह्या रोडाचें काम चालू करा म्हणटो हे तेंच्यांनी फातर हाडून घातले म्हणजे आनीक मरात तुमी त्या फातरांचेर पॉट होल पुरोवपाक येना एवरी इयर हांगासर प्रॉब्लेम जाता होच प्रॉब्लेम लास्ट 10 years जाले बट ह्या खातीर गव्हर्मेंटा कडेन एक परमनंट सोल्युशन मागिल्लें परमनंट सोल्युशन म्हटल्यार काय हे फातर घालप म्हटल्यार परमनंट सोल्युशन न्ही परमनंट सोल्युशन म्हटल्यार हो रोड जो आसा तो कॉन्क्रिटाचो जावपाक जाय लास्ट 10 years हे दोगूय जण MLA येयले लास्ट 5 years येयलो तेणी जाम केली लायक अ फ्रॉक आनी हो आयलो तेणी लोकांक फटयले काँग्रेसच्या हेजेर आयलो आनी बीजेपीन जाम मारलो बिकॉज विकास करपाक आनी हो आयज सालिगांवच्या लोकांनी पळोवपाक जाय हो विकास बीजेपीचो आनी हो आमदाराचो विकास म्हणून हो विकास जर जाल्यार हेज्याकून बरो विकास कितें करपाक जाय हे आयज खंय तरी लोकांनी चिंतपाक जाय आनी आमचे सालिगांवचे लोक खूब शाणे तांकां सगळें खबर आसा हांव इतलेंच ह्या जनते कडेन मागता जे कितें चल्ल्या जी लूट चल्ल्या त्या लुटीक तुमी साथ दिनासतना बऱ्या जनरेशनाक बऱ्या भुरग्याक तुमी साथ दिया आनी फुडें काडात म्हणजे इतलेंच मागणें सालिगांवचे जनते कडेन की हे जे चल्लां हेजेर तुमी आवाज उठोवपाक जाय तुमी आमचो लोकल
जे आमी आसा हे सालिगांव राहता तेंचो साथ दिवपाक जाय इतलेंच मागता आनी देव बरें करूं. हे उदकाचे पायप घातले तेणी आनी मागीर म्हजें नांव लॉरेन्स. उदकाचे पायप घातले आनी मागीर तेजे प्रोसिजर कितें सोडून दियात. तुमी मरात तितून खड्ड्यात पडोन. आयकलें? हेंचें इतलेंच काम चल्लां. आजून पासून आहा न्हू तेंचें कितें फकत लोबऱ्या घालप लेवल करप. तेच्या वयल्यान कोण 4 व्हिलर तरी मातशी कितें तरी बऱ्यान वयता. पूण 2 व्हिलर हांव आतां इंडस्ट्रियल एरियाचो तो रोड वापरता पूण जाता कितें एकदम स्लो वयचें पडटा आनी आय एम ए सिनियर सिटीजन. So this is the main thing we are highlighting. Thank you. डांबराचो वास आयलो की इलेक्शन लागीं येता अशी एक गोंयांत म्हण आसा. पूण दुर्दैव आमचें आसा की अशें आसा की फुडल्या थोड्या म्हयन्यांक इलेक्शनां कसली ना सो डांबराचो वास येवपाचो आनी हे खड्डे आतां कितले म्हयने उरतले कांयच सांगूं नजो. आम आदमी पक्षान सदांच रस्त्यांचो इश्यू सदांच वयर काडिल्लो आसा आनी जेन्ना जेन्ना वेगळे वेगळे PWD मिनिस्टर आशिल्ले एक सामके विचित्र एक तांचे रिस्पॉन्सीस येताले. एकदां पावसकर बाब PWD मिनिस्टर आशिल्लो तांणी म्हणिल्लें की आमी आतां दुबयच्यान डांबर इम्पोर्ट करून रस्ते सारके करतले तेन्ना सगळे सारके जातले म्हणून. आयलो डांबर दुबयच्यान म्हाका दिसता येवंक ना. प्रमोद सावंत बाब चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तांणी म्हणिल्लें की नोव्हेंबर पर्यंत गोंयान एकूय ताच्या नोव्हेंबरा नंतर एकूय गोंयान खड्डो आसचो ना म्हणून. खंयच्या नोव्हेंबराच्या खंयच्या वर्साचे तांणी म्हणिल्लें कोणाक खबर ना. निलेश बाब काब्रालान एक जेट पॅचर म्हणून एक कितें तरी इनॉग्रेट केल्लो पूण तो मिनिस्टर ताची काडून वतकूच म्हाका दिसता तो जेट पॅचर घरा घेवन गेलो काय कितें दिसता कित्याक तो जेट पॅचर आतां खंय दिसना. तांणी एक ॲप लॉन्च केल्लो की लोकांक सांगपाक हें कर म्हणून खंय खंय खड्डे आसा. हे पळय तुमचो ॲप चलता काय ना तो तुमी पळयात पूण आमी तुमकां दाखोवपाक आयला की खड्डे खंय आसात ते. तुमकां सगळ्यांक याद आसा 2019 आम आदमी पक्षान हायकोर्टान सुद्धा एक PIL घाल्ली. इट हॅड बिकम व्हेरी फेमस एज द पॉटहोल PIL आणि